चंदा वेळीप सांगे मतदारसंघाचो काँग्रेसचो ब्लॉक प्रेसिडेंट. आतां जी पयलींच जे रिजल्ट जो जाल्लो आमचे रिवण कॉन्स्टिट्युशन तो पळयलो जायत. कितें आमचो आमदार जो आसा, मंत्री जो आसा सुभाष फळदेसाय हेणी प्रत्येक टायम सांगलेलें की वयत वयत तें रिवण कॉन्स्टिट्युशन अशें आमी जिखतले की आख्ख्या गोंयांत पयलो नंबर कितें लीड घेवन जिखतले. पूण पळयलें जायत की रिवणाक सगळ्यांच्यान गोंय भितर जे 50 कॉन्स्टिट्युशन रिजल्ट जाला तितूंत जर सगळ्यांच्यान कमी मतांनी भारतीय जनता पार्टीचो जिखला. कितें हेजे वयल्यान आमदार आनी मंत्री हे गेले ह्या मतदारसंघाचें कार्य जें आसा दिश्टी पडटा. कितें म्हणून जें आसा की लोकांनी खुबशे अपेक्षा आसलेल्यो की आमदारा मंत्र्या कडच्यान की काम जातली, हें जातलें, तें जातलें. पूण म्हाका दिसता ह्या रिजल्टाचेर पळयलें जायत कितें की ह्या आमदार मंत्र्यान लोकांनी काम केलें ना. कित्याक म्हणूनच आज जी परिस्थिती आसा ही तेंचे इल्ली कडेन आसा. आनी अशेंच तर आमी फुडें रावले जायत की असो एकवट दाखयलो जायत. म्हाका दिसता 27 इलेक्शन आसा विधानसभेचें. म्हाका दिसता की हांगा काँग्रेस किंवा गोवा फॉरवर्ड जिखपाक शकता. कारण हे रिजल्ट जो आसा हो एक दाखोवन दिला की आमदाराचें फेल्युअरपण. कितें जालें की खंय चुकलें की अलायन्स जी फक्त 10 मतांची मागीर ती डिफरंट खंय चुकले, ग्रावंड वर्कार चुकले काय बाकीचे इतर कितें लिडर्स आयिल्ली ना, ज्या तरेन विरियाटो म्हणया, युरिया आलेमो, अमित पाटकर हेंच्यांनी एक 2-3 बसका घेवपाक जाय आसली ह्या भागांनी. हय, खूब चुकले. कितें म्हाका दिसता की खूब चूक जालीच. कारण हो मतदारसंघ जो आसा हो काँग्रेसचो मतदारसंघ. कितें हांगा गोवा फॉरवर्डाचें अस्तित्व कांयच ना. कळ्ळां. आनी फक्त एक 8-10 दिसांक टायम दिलो. कितें 8-10 दिसांक येदोळ मतदारसंघ भोंवपाक व्हेरी डिफिकल्ट. कारण ही रिवण कॉन्स्टिट्युशन आसा सांगे मतदारसंघ असो आसा की गोंयांतलो सगळ्यांत व्हडलो मतदारसंघ एरिया प्रमाणे. आनी ही पार्टीन चूक केल्ले कडेन आसा. कारण गोवा फॉरवर्ड जे आसा हांगा एक सुद्दां मत ह्या गोवा फॉरवर्डाचें हांगा ना. कितें अशें आसतना तेका वोट शीट जो हें चुकीचें. कित्याक ही तर टिकेट फाल्यां आनी काँग्रेसीक दिल्ली. कित्याक म्हाका दिसता की हेज्यान आमी सुबेज मतांनी येवपाक शकताले, मतदारसंघ जिखपाक शकतालो. की हें काँग्रेस पार्टीचें खूब चुकले कडेन आसा. आनी आमचो अध्यक्ष जो आसा कितें अध्यक्षान हांगा विजीट केले कडेन ना. आमचो MP जो आसा MPन खरें म्हळ्यार विजीट करपाक आसलें तेणी विजीट केलें ना. कारण आनी असं जर विजीट केलें जायत आसलें MPन आनीक मतां जें आसा आमी चड घेता आसले आनी हो भारतीय जनता पार्टी कॅन्डिडेट जो आसा 100% पडटा आसलो.